सो आता तुम्ही जी विज्युअल्स पळयल्ली त्या विज्युअलानुसार तुमकां क्लियरली दिश्टी पडटा की जी सुर्याची किरण जी आसा ती सारकी आमच्या गर्भकुडीन येता आणि 12 ते 12:30 दरम्यान आमची जी ह्या टायमार स्पेसिफिकली ह्या तिथीक ती सुर्याची किरणां येतली. सो ती आमी तुमकां पळोवपाक 9 मार्चाक जेन्ना मूर्ती प्रस्थापीत जातली, पुनः प्राण प्रतिश्ठापना आमचो सोहळा जेन्ना जातलो तेन्ना तेजी हे तुमकां पळोवपाक मेळटली. सो हांव सगळ्यांक आवाहन करता की चडान चड भक्तगण हांगा येवचे आनी ही जी आमची देवळाची खासियत आसा ती पळोवपाक येवची. आमी जेन्ना देवळाक एक पुरातन जेन्ना आमी देवूळ हें बांदचें अशें जेन्ना आमचें सगळ्यांचें थरलें, सो खंयचेच आमी प्रामुख्यान महालक्ष्मी देवळानूय गेले, तशेंच आमी हांगा सप्तकोटेश्वर देवळान गेले, तांबडी सुर्ला देवळान गेले. ही देवळां पुरातन जी आसा त्या देवळांचेर स्पेसिफिकनेस कशी आसा. सो ती स्पेसिफिकनेस प्रत्येक जाग्यार वचून कितें कितें थंयची एक नविदाद घेवन आमी हांगा संकल्पना हाडपाचो प्रयत्न केला. आनी तुमकां सगळे देवूळ जे आमचे जे आसा ते हेमाडपंथी जी आर्किटेक्चरल स्टायल आसा पयलींची पुरातन जी आसा ती हांगा पळोवंक मेळटली. ही हेमाडपंथी, सो हे जे दोन आमी इंटरलॉकिंग स्टोन पॅटर्न ह्या पद्दतीन आमी केला. आनी होच तो स्टोन जो आसा, जो फातर जो आसा आमी नांदेड महाराष्ट्रासून हाडला. आनी आमचे जे चडशे जे कारागीर जे आसले ते फाटली 4 वर्सां जाली आमी राजस्थानसून हांगा एक टीम आसली आनी त्या टिमीन बऱ्यांतले बरें काम करून आमकां हांगा दिल्लें आसा. सो हांव सगळ्या भाविकांक आवाहन करता, तशेंच आमंत्रण दिता की तेंच्यांनी 9 मार्चाक हांगा येवचें आनी देवाचो आशिर्वाद घेवचो. आनी ही जी वैशिश्टपूर्ण जी कला आसा देवळाची आर्किटेक्चर ती पळोवन घेवची.